नावेली ते कुंकळी NH17 आसलो तो NH66 जाला। ह्याच अशीर महामार्गाचे आता हायवे करपाची निविदा पास जाल्ल्यान रस्ते कुशीची हजारांनी झाडां आणि 20 वयर घरांचे लुकसाण जावपाचे आसा। हे लुकसाण जावचे न्हय हाका लागून लोकांनी मुख्यमंत्र्याकडेन बायपासाची मागणी केली, पण आता टेंडर पास जाल्ल्यान वाठारांतल्या लोकांचेर आकांत आयला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते नॅशनल हायवे 66 आसात। वेस्टर्न बायपासचो रोड येता वो 17 मेळटा आनी 17 जो आसा वो आतां 66 जाले कडेन आसा। जो नावेली साकून जो फ्लायओवर येता वो उस्किणी पास कुंकळी म्हणल्यार फ्लायओवर येता आनी वो येताना धर्मापूर शिल्ले मागीर बोंवेकारा फोरीस चिंचिनीम जंक्शन आनीक दानेवाडी आनीक मागीर पांजरकणीक आनी पांजरकणी साकून कुंकळी उस्किणी पास हांगा भितरल्यान वो बायपास वता आनी वो तेन्ना जी झाडां वतात ही जो जर 700 वयर झाडां जी आसात सद्याक ही मार्क केले कडेन आसा की ह्या रस्त्या खातीर झाडां वयता म्हणून। आतां प्रश्न आसा तो लोकांली घरांचो। आज जो वेळेचो MLA जो आसा क्रूज सिल्वा हेणे आज आमकां प्रेस घेवन सांगले कडेन आसा की ही जी थोडी घरां वतात जी चिचोणे हांगा आसात दाणेवाडी ह्या रोडाचेर आसात ती थोड्या घरां इफेक्ट जाता जी 15 ते 20 घरां आसात आनी हेचे खातीर आमी बायपास काडचो म्हणून मागलो तेणी शेतांतल्यान आनी जे शेताचे ओनर आसा म्हणल्यार कुमनदास आसा ह्या कुमनदादीन तांकां NOC दिले कडेन आसा की बायपास शेतांतल्यान व्हरपाक आमकां प्रॉब्लेम ना म्हणून। पण आतां जो फ्लायओवर येता वो त्याच रोडा वयल्यान येता हांगा सगळे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान झाडांचे नंबर मारले कडेन आसा आनी हे नंबर 750 सुमार आसात आनीक उरल्यात मारपाचे। ती झाडां फाल्यां कट करपाक येतलीं। आतां पळोवया जो वेळेचे MLA क्रूज सिल्वा आसा वो म्हणटा की परते आमी सियामा मेळटले आनी जाता जाल्यार ट्राय करतले की आमी सायडीच्यान काड जे शेतांतल्यान आमी NOC दिल्या थंयच्यान काड म्हणत। पळोवया सरकार कित पत ह्या लोकांक हेल्प करतलो काय करपा ना हे येणारो काळ। सो अटेम्प्ट जायते जाले आमचे लास्ट 3 इयर्स आमच्या पंचायताचे सांगाताकूय जाले पंचायतांनी जायते अटेम्प्ट केले सोगटे मेळोन वयता ते सोगटे मिनिस्टराक मेळ्ळे जायते जेन्ना सेंट्रल मिनिस्टर ट्रान्सपोर्टाचो नितीन गडकरी येयलो तेकाय मेळ्ळे तेकडे प्रपोजल दिल्ली जाता ते भाशेन हो बायपास हो करपाक जाय आनी ही जी घरां आहाय ती सेव करपाक आनी तिना रोड वायडनींग जाता तेंय फ्युचराक प्रॉब्लम जाता ते एवॉयड करपाक। पूण आतां कळटे भाशेन आतां ती टेंडर जाला आतां तेमी डिमार्केशन हेका मार्क करपाक प्लांटेशन मार्क करपाक तेणी नंबरींग करपाकूय चालू जाल्लें। तरी आसतना आतां ही आमची कोमदाची लेटर घेवन ती NOC तेमी बायपासा एप्रूव केल्या शेतांतल्यान ती घेवन पासून आतां क्लास अटेम्प्ट असो CMा मेळपाक सोदता। ओके सो लास्ट टायम CM येयल्लो रातचो आनी त्या टायमार तुमी ताका थंय दाखयले बी हो प्रोसेस CMान हेल्प कोत म्हणलें तेमी हाड म्हणलें आमकां ऑल्टरनेटीव कितें आहा ती। सो ऑल्टरनेटीव आमी दाखयल्ले तेका ते दुसरे सायडीन ते कोमदाची। सो कोमदाची लेटर हें कर म्हणटा तो पेपर घेवन यो NOC घेवन यो म्हणटा तो। सो आतां ते फास्ट टेंडर जाला आनी NOC आमकां हालींच मेळ्ळ्या जी कोमदादीची। सो अजून पासून म्हाका दिसता कोमदाची लेटर घेवन जाल्यार CMान वो डिपार्टमेंटान PW डिपार्टमेंटान हेल्प करपाक जाता अजुनूय जाता म्हाका दिसता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी मुजैफ शेख।